आज आम्ही नेत्रावळीच्या विचुंद्रे हांगा वार्ड नंबर 1 ह्या हांगा आसा आनी हांगा येवपाचें कारण इतलें की जेन्ना हांगा जी फाटले एक 7-8 म्हयने पयलीं हांगा जेन्ना इनॉग्रेशन नाल्ल फोडले गेले विविध कामाचे तेन्ना माननीय आमदार आशिल्ले बाकीचे पंच सदस्य आशिल्ले आनी तांचे बरोबर सरपंच आशिल्लो आनी एज अ पंच म्हणून हांवूय हांगा आयिल्लें सो हांगा जे थोडी कामाचो शुभारंभूय जाल्लो पूण आज जेन्ना आमकां जेन्ना आमी तुमकां सांगिल्लें की आमी जे फोर्थनायट मिटिंग्स आसा ताचे डिटेल्स आमी अंडर RTI अंडर घेतिल्ले आसा आनी जेन्ना हे फोर्थनायट मिटिंगाचे डिटेल्स घेवन तांचे थ्रू आमी गेलीं तेन्ना आमकां जे थोडे आमकां तातूंत भितर जे कितें कळ्ळें तातूंतल्यान आमगेले आमी फिजिकली जे बुकाक आसा ते ग्रावंड वर्क आसा काय ना हें पळोवपा लागलीं पूण जेन्ना आमी हें पळयता विचुंद्रेच्या वार्डा भितर आयलीं तेन्ना आमी शॉकींग जालीं. आमी आसा आल्बर्ट पाशेको हांचे घरा कडेन आनी हांगाच आमी 6 म्हयने पयलीं माननीय आमदारूय आयिल्लो आनी हांगा एक टेंडर इश्यू जाल्लो टेंडर डेटेड 8/8/2023 रिसीव फ्रॉम असिस्टंट इंजिनियर टेक्निकल सेल इज प्लेस बिफोर हे पंचायत बॉडी भितर घाल्ले आनी अनामेसली रिजॉल्व जाल्ले टू पास अ इश्यू ऑफ वर्क ऑर्डर फॉर अ कंस्ट्रक्शन ऑफ गटर फ्रॉम आल्बर्ट पाशेको हाऊस टू रमेश गांवकर हाऊस एज विचुंद्रे मीन VP नेत्रावळी आनी हे केन्ना 29/8/2023 सो 29 ऑगस्ट 2023 फोर्थनायट मिटिंगा भितर हे प्लेस जाल्ले. सो ताजे नंतर जेन्ना हांगा फावंडेशन स्टोनूय बी जालो पूण जेन्ना आमी आतां हांगा आयलीं पळोवपाक तेन्ना हें आल्बर्ट पाशेकोचें हावस ज्या कडेन आमी आसा आनी हाचे मुखार खंय रमेश गांवकराचें हावस पूण हांगा ह्या दोनी सायडीक पळयल्यार हांगा गटर म्हणटे जे हे गटर म्हणटे कितें वर्क ऑर्डर दिल्ली आसा ती जालीच ना. सो ताजे नंतर आमी मुखाल्ले मिटिंगे भितर गेलीं. मुखाल्ली मिटींग जी आमची जाल्ली 30/9/2023 सो ह्या मिटिंगेची जेन्ना आमी फोर्थनायट मिटिंगाचे डिटेल्स वाचली तेन्ना आमी शॉक जालीं की जवळ जवळ रोखडेंच 1 म्हयन्या नंतर फॉर्म नंबर 24 फर्स्ट एंड फायनल बिल ऑफ वर्क कंस्ट्रक्शन ऑफ गटर फ्रॉम आल्बर्ट पाशेको हाऊस टू रमेश गांवकर हाऊस एट विचुंद्रेम इन VP नेत्रावळी तालुका सांगेम of amount of rupees 4,53,731 म्हळ्यार हे जे कॉस्ट आशिल्लो तो 4.5 लाखाचो आशिल्लो इज प्लेस बिफोर द पंचायत बॉडी ऑन दीस सब्जेक्ट मॅटर डिस्कशन हेल्ड एंड present member in the meeting unanimously resolved and passed to make payment of bill to contractor. So ज्या दिसा हे 30 तारखे भितर हे जे जो कॉन्ट्रॅक्ट इश्यू केल्लो ताजे बिलूय पे केले आनी ताजे भितर हाजे पयलीं completion certificate as stable regarding submission of term 24 first and final bill. सो कंप्लिशन जे सर्टिफिकेट आसा जे असिस्टंट इंजिनियरिंगा कडल्यान आयला आनी सरपंचान हांगची बिल पास केली. सो फर्स्ट ऑफ ऑल हांवें जशें सांगलें तशें की आमी जेन्ना पंचायती भितर प्रत्येकाचे वार्डांतलो पंच आसा ती ताजी जबाबदारी आसता की आपल्या हातूंत भितर जे प्रोजेक्ट आसा ते ताका विचारले गेल्ले वता. जशें की जेन्ना हांवें म्हज्या हातूंत भितर जेन्ना आज क्रेमेटोरियम बांदलां सो ते क्रेमेटोरियमाची जेन्ना कंप्लिशन जालें काय कितें ताजी बिल पेमेंट करपाचें इन्स्पेक्शन करपाचें हें म्हाका विचारले गेल्लें वता. तशेंच एज अ सरपंच आनी हांगचो स्थानीक पंच म्हणटकीर सरपंचाक विचारप आशिल्लें आनी सरपंचान सांगलें की जें कितें काम आसा तें कंप्लीट जालां बरे तरेन जालां हातूंत भितर कांय हें ना आनी तांणी सांगलें की आमी इन्स्पेक्शनूय केलां आसतलें. सो हें करून आज फायनल बिल जालां. प्रोपोज आनी सेकंडर कोणी केलें दिवपा लागून ते प्रोपोज आनी सेकंडर प्रोपोज सरपंच प्रोपोज बाय बुंदावरक आनी सेकंडेड बाय अशोक गांवकर. सो आज जेन्ना एक सरपंच किंवा स्थानीक पंच जेन्ना आपले वार्डांतली जबाबदारी घेता आनी आपले कॉन्ट्रॅक्ट दिता आनी जेन्ना आतां तो म्हणटलो कितें कामां आपणी केल्या काय कितें हेंच ताका लास्ट टायम जेन्ना आमची मिटींग जाल्ली त्या वेळार ताका हांवें विचारिल्लें तेन्ना तो म्हाका विचारतालो काम कॉन्ट्रॅक्टर काम करता आसतना आपूण पळोवपा वता कितली माती घाली कितली मिक्स केलें कितें केलें. सो आज हांव हे सरपंचाक विचारपा आसता जो कमिशनाचो सरपंच जाका हांव सरळ आज ताजो प्रूव जाल्लें आसा की आज तुज्या वार्डा भितर जे आज हें गटर जें हांगा नाच एक्झिस्टिंगू ना आनी ताजें तुवें फायनल बील पेमेंट केलो तोय बी 1 आनी 2 रुपये न्ही
कित्याक लोक म्हणटा कोट्याचो जाल्यारूच हे 4.5 लाख रुपया जे आमचे टॅक्स पेयर्साचे पयशे जे ह्या लोकांक आज हांव हांचे कडेन उलयतालें ते सांगता आमकां पावसाक हांगा इतलो त्रास जाता आमी सारके पंचायती कडेन सारके फॉलोअप करून आनी हे काम ह्या सरपंचाचे न्ही हे काम जो आदलो पंच आसा जो जावन गेल्लो संतोष नायक ताणी ही कामां प्रपोज केल्ली आनी हाजे टेन्युरा भितर ताजे फावंडेशन स्टोन जाल्लो सो हे कामां त्या वेळारची ताजे पंचा कडल्यान हांणी करून घेतली एक्झिक्युशना वेळार हांणी हे टोटल एक काम ना हांगा आनी म्हाका एक कळना की एक मिनिस्टर जो समाज कल्याण मंत्री मिनिस्टराक हाडून तुम्ही जेन्ना हांगा फावंडेशन स्टोन करता की सरपंच त्या वेळार बाकीचे पंचायतीचे सरपंचूय हांगा आशिल्ली वैशाली नायक आशिल्ले बाकीचे वाडेचो सरपंच आशिल्ले हे सगळे दिग्नीतारीचे मुखार जेन्ना तुम्ही फावंडेशन स्टोन करता इन फ्रंट ऑफ मिडिया आनी आज हांगा कांयच दिसना आनी ताची फायनल बिल पेमेंट जाला सो हे कितें चलना म्हणजे हांगा आतां विचारपी कोणूच ना म्हणजे आपूण सरपंच म्हणटकीर सगळें करपाचें आज म्हजें क्रेमिटोरियम जें कंप्लीट जालां 100% जालां तातूंत हांवें 2 आण्याचें खंय हें दिसपाना बरें काम जालां थंय सुद्दां सरपंचान जेन्ना प्रोसिजर आयलो सेक्रेटरीक धाडून इन्स्पेक्शन करून कंप्लिशन दिलें जाल्यार हांगा सेक्रेटरी कित्याक येवना आज सेक्रेटरी कोणाच्या दबावा भितर रावता सेक्रेटरीक सरपंच पेमेंट करता काय गव्हर्मेंट पेमेंट करता सेक्रेटरी इज द एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ऑथॉरिटी आमी परत आतां सांगपाना आमचे खातीर वेगळे रूल आनी हे गव्हर्मेंटाचे सरकाराचे मनीस म्हणटकीर हांकां वेगळे रूल आज सुभाष फळदेसाय कडेन इतले मागता की आज हे तुमचे दोळे मुखार एक लायव्ह एग्जाम्पल कित्याक तुमी म्हणटाले त्या वेळार की आपल्याक दिसलें की तांणी 9 कोटी आशिल्ले सगळे सिंचन योजना घोटाळो जालो आनी 9तले 9 कोटी हांणी एकाउंटाक घालून खाले काय कितें सो तशें जालें हांगा कांयच जालें ना सो आज सांगता हांगा 4.5तले 4.5 लाखूय खाल्यात सो आज 4.5 लाखांतले 4.5 लाख 100% खाल्यात आनी तेवूय बी तुमकां तुमची बदनामी जाल्या कित्याक तुमचे नावार खपर फोडला कित्याक हांगचो फावंडेशन स्टोन तुमचे नावार केल्लो आसा सो आज तुमची सुद्दां ह्या मनशाक डिग्निटी उरली ना सो आज हें कितें दाखोवन दिता सो आज हो टायम आयिल्लो आसा लोकांक आज तुमी लोकांचो अंत पळयनाकात आनी ही कामां कितें राखीन हें बूक जे हांव कितें पेपर घेवन वता तें राखीन छापलें ना हे आमच्याच पंचायतीचे फोर्थनायट मिटिंगेतले बूक जे आज सरपंचाच्या दोळे मुखार आनी सेक्रेटरी आनी हाणें सेकेंडेड आनी हें करून बरयल्ले बूक घेवन भोंवता सो जेन्ना तुमी एक फोर्थनायट मिटिंगेक जे प्लेस करता टेंडर घेता कंप्लिशन दिता त्या लोकांची कामां तरी करून दियात एक कितें चलना सो आज एसिस्टंट इंजिनियरूय आज स्कॅनरार येता कंप्लिशन लेटर तुमी कशें दिलें म्हणजे फाल्यां आज जर आमी जर तर हें पळयना जाल्यार अशें तुमी अशें कितलेशे टेंडर तयार करून कामां करनासतना पयशे खाले आसतले आज एक्चुअली आज ह्या सांग्या भितर जितले टेंडर जाल्यात आज म्हजो रितसर हांव लेटर करून डिमांड करता जितले ह्या 1-1.5 वर्सां टेंडर जाल्या ताची कामां कंप्लीट जाल्या काय कितें ताची हें करून सर्टिफिकेट कंप्लिशन केन्ना दिल्या इन्स्पेक्शन करून दिलें कितें ताचो दर्जो कितें हो हें करपाक चवकशी जावची म्हणून हांव मागतलें कित्याक आज हें जेन्ना आमी कायद्यान आसता आमी जेन्ना एक बाय साल्वार करपाक सोदता आमी लोकां खातीर कामां करता तेन्ना आमकां हे कागदां लेटरां करून आमकां कायद्याची हातूंत कायदो आसून आमकां थंय नाचयतात आनी हे सरेआम हांगा हें करतात आनी जेन्ना तांकां विचारता तेन्ना हे सुरी मारतलो आपले भितर पडनाका हेंच सांगतालो काय की तूं म्हाका की चो आपले भितर तो आर-बार करतलो म्हजे वार्डा भितर पडनाका कित्याक ही वार्डांतली कामां केल्या ही प्रधानमंत्री कृषी सिंचनातले पयशे खाले जी वाडाचे काम गटार हाजे टेंडराची कामां नांवान टोटल पयशे खाले म्हणजे ह्या कामां खातीर तूं म्हाका सांगता की आपले वार्डा भितर पडनाका हें कितें चलना आज हे सांग्या वयले लोकांनी आज पळोवपाक जाय आज हें कितें नेत्रावळी कितें चल्लां हो सरपंच जावन हें चल्लां आनी हाज्या लिडरशिपी अंडर आमी हांगा काम करपाचें म्हणजे आनी पळय हांव हेंच सांगतालें तुमकां की जेन्ना एनामी आसली जेन्ना आमी हांगा काम करता मिटींग एनामी आसली रिजॉल्व एंड पास टू मेक पेमेंट ऑफ बील टू कॉन्ट्रॅक्टर म्हणजे हातूंत भितर आमी शामील आमकां कितले कमिशन दिले गुंदा वरक तुवें हातूंत फाल्यां तिसरो मनीस जेन्ना रायट टू इन्फॉर्मेशनांतल्यान काडटलो आनी जेन्ना ह्या मिटिंगेक हांवूय प्रेजेंट आसा तो डायरेक्टली एलिगेशन करतलो की हातूंतलो शुअर पर्सेंटेज राखीन घेतल्या म्हणून सो कितले ऑन रिकॉर्ड सांगा आज
हांव विचारतो तुका ऑन रिकॉर्ड सांग, राखी नायका कितले % कमिशन दिले? आज ह्याची कुजबूज हाडटलो त्या तो कोण तो बिस्कीट गँग आसतो तेगेलो तो पुढारीचेर तो पळय जो घालता तेगेले मेन हाका हांवें सांगिल्लें, ताका हांवें पेपरूय धाडले. ताणें म्हाका सांगलें आपूण त्या रिपोर्टराक वॉर्निंग दिता पूण तो परत करता. आज फायनल ताका हांवें सांगिल्लें आसा की जरी तर तुमी विदावट पेपर जर म्हजी बदनामी केली जाल्यार तुमकां लिगल एक्शन फेस करची पडटली. आनी आय एम डॅम शुअर अबाउट इट. कित्याक तुमी खंयच्याच मनशाक विदावट पेपर करूं शकना. हांव जें हें दाखयता विथ पेपर दाखयता, म्हाका कोणाची बदनामी करपाक नाका. कागद आसा, हें आल्बर्ट पाशेकोले हावस, हें रमेश गांवकराले हावस, तुमी दाखयात हांगा खंय गटर जाल्लें आसा, खंय टेंडर कितें जाल्लें आसा. इतलें सगळें जर जालां जाल्यार हें कितें चलना. सो आज इनफ इज इनफ. आज BDO ऑफिस आज कितें करता? BDO ऑफिसाचेर आज BDOचे प्रश्न येता. एक तुमी आज तुमच्या हातूंत भितर हे जे कॉन्ट्रॅक्टर हे तर तुमचे अंडर हे ना, तुमचे कंट्रोलान ना काय कितें हें. सो आज जेन्ना ही खरी आमचे टॅक्स पेयर्साचे पयशे जेन्ना गटर सारकेले इम्पॉर्टंट वस्तू जांचे आज पावसा लागून जांचे उदक वता अशी लोकां खातीर विचारा हे गटराची इम्पॉर्टन्स कितें तें. हे तुमकां पयशे खावपा खातीर केल्ले ना. जर तर तुमकां करपा नाका तर सरळ डायरेक्ट पयशे खाया मरे. आमची नांवां घालून कित्याक करता? एनामी असली कित्याक आतां फुडले मिटिंगेक खंयची एनामी असली हांव जाल्यार म्हजे हस्तक्षेपूच दिवपा ना. आमकां तुमी सरळ ब्लेम केला. आज तुमी आमचो सोशल वेलफेअर मिनिस्टर हातूंत भितर इनवॉल्व केलो म्हणजे तुमी कितें करपाक सोदता. सो आज हें हाची चवकशी जावपा जाय. हांव माननीय आमदारा कडेन मागता कित्याक हो मॅटर सिरियस आसा. 6 म्हयने पयलीं तुमी आमी तुमचे बरोबर आशिल्ले आनी तुमी हांगा येवन फावंडेशन स्टोन घाला. सो फावंडेशन स्टोन जर तुमच्या हातान केल्लो तर तुमचो सरपंच जाका तुमी इतले डिफेंड करता, ज्याचे खातीर तुमी स्वता सुद्दां क्रिटिसिजम फेस केले, तो आज तुमची हें धरनासतना गरिमा धरनासतना जर सरासर हें जर करप्शन करता आनी तरी पण तुमचे जर दोळे उगडना जाल्यार म्हाका आनी दिसना हांव आनी हाजेर कितें उलोवपाक शकता. निमणो प्रश्न आमी घालतले की जेन्ना ही भिचुंद्रेची कामां आसा, पंच बुंडावरक सरपंच बुंडावरक प्रोपोज तोच करता म्हणल्यार तेका दिसलें की काम जालें. आतां दुसऱ्यान समज कोणें केल्लें आनी बिल पेड केली जाल्यार एक वेगळी गोष्ट. ह्याच गांवचो पंच ह्याच गांवच्या लोकांनी तेका मत मारल्या, प्रोपोज तोच करता की काम जाल्यार बिल हें कितें काय म्हण तुका. हेच तुमकां सांगता न्ही. सो आज कुंपणूच आसा तें शेत खावपा लागलां. सो उलोवप कोण जो मुखिया आसा तोच आज चोरपा लागला. ज्या वार्डांतलो हो पंच आनी सरपंच जातूंतल्यान ताका स्वता एक पंच म्हणटकीर सरपंच म्हणटकीर एक आपलो दबदबो आसूं जाय. ताजी वार्डांतली तरी कॉन्ट्रॅक्टरांक कामां सारकी करपा जाय. पूण होच जर ते कॉन्ट्रॅक्टरा बरोबर मेळून एक थोडे तरी कामां करून एक 10% कमिशन म्हणटा खाता, वो 100तले 100% खाता तांचे बरोबर मेळून. आनी आतां ताका विचारपाक सोदता फाटल्याक आपणे जर तर 2 रुपये सुद्दां खाल्या कापस्तात आसता जाल्यार ही आतां कापस्तात तुजी कितें? हे कोणी खाले पयशे? राखी नायकान खाले? राखी नायकाक कमिशन दिलें एनामी असली रिजॉल्व जावपाक, बाकीचे सरपंचा दिले. सो हें सांग आतां ऑन रिकॉर्ड. तूं प्रेस घेवपाक सोदतालो खंय? सो प्रेस घे, आमी रावतात. हें गटर खंय गेलें? हे 4.5 लाख तुवें रोखडे 30 म्हयन्यांनी 20-25 दिसां भितर कशें दिले? कारण खंयचेच कॉन्ट्रॅक्ट हांवें जाल्यार आज पळयलें की ते 25 दिसां भितर स्टिप्युलेटेड टायमा भितर कंप्लीट जावन कंप्लिशन लेटर जावन तांकां पेमेंट दिला. फर्स्ट तुगेलो आनी ताचो तो एक्झिस्टन्सूच ना. हें कितें चलना. सो आज तुवें आमचेर वॉच दवरप की आमचे बाकीचे वार्डां हें कितें चल्लां, बाकीचे पंच सारकें काम करता काय ना, बाकीचे हातूंत भितर कामां सारकीं जाता. तूंच हें खाता जाल्यार बाकीचे पंचांनी कितें करप. सो हें आज खूब जाल्लें आसा. ह्योच गोश्टी हांव फाटल्या दिसांनी सांगतालें, वारंवार सांगतालें. आनी राखी नायक खरें उलयता. राखी नायक उलयता तें दुखता म्हूण राखी नायकाक आज सरळ धमक्यो वता. राखी नायकान आज कंप्लेनी केल्या सुद्दां पुलीस स्टेशन. आज इतलें फिक्स जालां, इतलें जाता 4.5 कोटी 5 कोटी जर येदे व्हडले हाजी जर तूं गफलो करता तर तुवें सगळें सेट केलां हें आजूय खबर आसा. सो कितलें सेट करतलो. सो सगळें गोंय हें तूं विकती घेवना. सांगे घेतलां आसत तूं पावरा आसा म्हणून. सो गोंय तुवें घेतलें ना. आनी हाजें कितें तें उत्तर तुका येणारे काळांत राखी नायक दाखयतलें कितें. कोणा सांगता सरपंचाक आज शिटकावणी दिता. आनी सरपंचाक जे कोण हें सगळें खबर आसून जे दोळे देखत दिसून
आणि जे पेपर वर्क आसून सुद्दां सरपंचाक जे कोण वाचयता तांकांय आज सांगता कित्याक आज खूब जालें आमी प्रत्येक फावटी पयलें चल आज जातलें सारकें पूण हें चड जाता प्रत्येक फावटी हांची गफलत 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 आनी हांणी कुजबुजां आमचेर हाडपाची राखी नायकान हे गटार असली बांदूं ना राखी नायकाची घोवान अशी गटारां बांदून पयशे खावले ना आज कितली तो कुजबूज बरयत ताका पळोवया आतां कितली कुजबूज हाडटा तो ताकाय न्यूज हांव धाडटलें सो सांगे नेत्रावळीच्या सरपंचाचेर कितली कुजबूज हाडटा तो पळोवया कामां जाल्ली ना आनी ज्या तरेन तुमी कागाळ केल्ली आसा की गटार जाल्ली ना कारणान उदक घरां येता त्रास जायना ह्या पावसाक ज्या तरेन पावस पडपाक लागला त्रास जायना सगळे आमचे गेटींतल्यान रस्त्यार सगळे आमच्या आंगणांतल्यान उदक वचून सगळे रस्तो कातून आंगण कातरून गेला सगळें गाडी पासून भायर काडूंक मेळना आमकां त्रास जाता ते गेल्ले पंचान प्रपोज केले म्हण आयकलां संतोष नायक तोय सांगतालो पास जालां म्हणून तो तेगे टर्म काबार मागीर हो येयलो एका मागीर ग्रामसभा मिटींग जाता तेन्ना मिटींगे हांव गेलो तेन्ना हांवें तांकां सांगलें अशें प्रॉब्लेम आसा मागीर ते तुगे पास जालें म्हणून सांगता तो अजून कांय ना इवन गेल्या वर्सा एक आमगे बायल येयली ती एक बायल पडली निसरून रस्त्यार निसर जावन आमी जे फोर्थनायट मिटिंगेक रेजोल्युशन पयलें की आल्बर्ट पशेको टू रमेश गांवकरालें घर हें तुगेलें घर आमगे घर हें आल्बर्ट पशेको सकल पडटा रमेश गांवकराले सकल 100 मिटर पडटा 100 मिटर म्हणजे ह्या जाग्यार हें गटार म्हणल्यार ज्या तरेन पयशे 4,53,000 गेल्या हें आल्बर्ट पशेको घर हें तुगे घर हें म्हजें घर सो जाला तुजे दारां दिसता गटार काय म्हणटा गटार नाच न पळय तुमकां दिसता न्हू पळयल्यार कळटा आनी कितें सांगपाक हांवें कितें सांगपाक जाय गटार नाच थंय आल्बर्ट पचेको आनी हें घर आसा की फाल्यां लोक म्हणटले की आनी खंय तुमी उबी रावता उलयता ज्या पंचायती भितर आमी तुका कित्याक विचारतले एन्युमसली पास म्हण आयला आनी तुमचोय सहभाग आसा कितले मेळे 10,000 20,000 30,000 आतां कमिशनाचे सरपंचाक फुडले मिटिंगे विचारता की आमकां कितले कित्याक ताणें आमकांय हातूंत भागीदार केलो ह्या तागेले पापां भितर सो आमकां ताणें कितली कमिशन दिलें आज ते कुजबुजां हाड म्हणून ऑन रिकॉर्ड सांग म्हणून कित्याक आमकांय हें केलें ताणें जेन्ना अशीं कामां करून तुमी आमची नांवां लायता आनी आमकां बदनामी करता हें सारकें न्ही सो फुडले मिटिंगे भितर हाजे बद्दल प्रश्न आसतलो विचुंद्रेचो प्रश्न आयिल्लो एक फोर्थनायट मिटिंगेक की तो म्हणटालो की आपले वडांक तूं पडनाका मेजो धोडायली धमकी दिली आनी तुका तोपताय म्हणलें हेंच कारण काय कितें हेंच कारण आसूं शकता पळय न्ही आज तो त्या दिसा म्हाका सांगतालो की चड आर पार करतलो म्हजे वार्डां तूं पडनाका आपलें आपूण पळयतलो म्हणजे तुका हें खावपा खातीर पळोवपाचें 4.5 लाख सिंचन योजनाचे कोटीचे पयशे हे लाखांनी चोरता आनी ताका कांय करना कंप्लेनी दिवन सुद्दां जे ऑन रिकॉर्ड पेपर दाखोवन सुद्दां एलिगेशन सिरियस आसून सुद्दां सांग्या वयलो PI ताका सारको बरो भशेन बरो सारको ट्रीट करता कांयच ताका भंय ना ताका चोरतलेच न्ही इतलो जो वरद हास्त फाटल्यान आसा जाल्यार करतलेच आनीकूय कर म्हणटा ते सो कितले करतले सो आज एक खंयची तरी लिमीट आसता आज हें चड जाल्लें आसा सो आज हांव आमचे CM प्रमोद सावंत जे आज स्वता एक PWDचे मिनिस्टर आसा किंवा जे आज हे सगळे डिपार्टमेंटाचे एक मुखेली म्हणून पळयता तांचे कडेन मागता की हे दोळे देखत चल्ला नेत्रावळी म्हणटी करप्ट जाल्ली आसा नेत्रावळीचो सरपंच करप्ट मोस्ट करप्ट सरपंच अमंग ऑल 191 पंचायत जाल्लो आसा तरी पूण ते पदार आसा ताका कोण कांय करना कंप्लेनी आसून सुद्दां ताका हात लायना सो तो आज तुमच्या वयर बी गेलो काय कितें चीफ मिनिस्टराच्याकूय वयर पद ताका दिलं काय कितें सो आज हें आमकां कळपाक जाय आनी ह्या फावटी ह्या हाजेर आमी सुभाष फळदेसाया कडल्यान आमी आन्सर रिप्लाय मागतले की ज्या हाजे 6 म्हयन्या पयलीं तुमचे बरोबर कित्याक आमी एज अ प्रूफ म्हणून आसा आमी आयिल्लीं तुमी हांगा पिकास मारून हांवें फावंडेशन स्टोन घाल्लो सो तुमच्या नांवान जेन्ना हांगा फावंडेशन केल्लें न्यूजय फ्लॅश केल्ल्यो जाल्यार हांगची गटार खंय गेलें हें आज तुमी आमकां जबाब दिवचो किंवा तुमी तुमच्या बुंदा वरकाचे थ्रू हो जबाब पब्लिकेक जो विचुंद्रेची इवन आल्बर्ट पाशेको रावता की आपलें नांव गटार जालो म्हणून आयला आपले घरा सायडीचे गटाराचे पयशे दिल्ले आसा पूण आपले गांवां गटार ना कित्याक
एकदां एज पर पंचायत हे जेन्ना एक टेंडर जाता आनी ज्या मनशाक त्या परत कामां जायना, सो आतां जेन्ना खरीच हे गटार आसा आनी आल्बर्ट पाशेकोले घरा कडेन जेन्ना गटार बांदपाक परत हे गटार लावचे ना, कित्याक हाजे ऑलरेडी हे गटार जाला एक्झिस्टिंग आसा म्हूण दाखोवन ऑलरेडी पयशे घेतल्या. सो आज आल्बर्ट पाशेकोक हांगा गटार कोण करून दितलो? कॉन्ट्रॅक्टराचेर एक्शनी जावपाक जाय, ब्लॅक लिस्टार हाडपाक जाय जे सरपंचाक धरून काम करता. इन रिटर्न दिल्ले आसा, 2 महिने पयलीं रिटर्न दिल्ले आसा की हे जे कॉन्ट्रॅक्टर जाता अशी कामां करता तांकां विदाउट हे कोण कंप्लिशन दिता, तांचे टेंडर आसता तेन्ना तांकां ब्लॅक लिस्टेड करचे, तांकां परत परत हांगा कामां दिवची न्ही. सो अजून ताजेर कांय एक्शन जाल्ली ना. विचुंद्रीकारांक कितें सांगतले की पंच तुमचो एक एग्जाम्पल सेट करपाक जाय की मतां मारली आनी आयज ज्या तरेन प्रोजेक्ट व्हांवपाक लागल्या, सो कितें आसा मेसेज विचुंद्रीकाराचे लोकांक? विचुंद्रेकाराक विचुंद्रेची जनता तशी नेत्रावळची जनता इतले सांगता, लोक म्हणटले वारंवार आमी विचुंद्रेचेर फोकस करता, आमी विचुंद्रेचेर फोकस करता अशी ना, आमी पेपर घेवन उलयता, पेपर वर्क करता. जेन्ना हांव प्रत्येक फावटी सांगता एक बोट जेन्ना दुसऱ्या कडेन उलयता तेन्ना 4 बोटां म्हजे कडेन येता, तेन्ना हांव ह्या बुंदा वरकाक चॅलेंज दिता, म्हजे पेपर घे, तुजे कडेनूच आसा सगळे, म्हजे वार्डा यो. आनी राखी नायकान कितें काम केलां आनी कितें गफलत केल्या, खंयची टेंडरां पयशे घेतले कितें म्हाका एक्सपोज कर. हांव ऑन रिकॉर्ड तुका सांगता, कित्याक हे पयशे ना तुजे बापायले ना म्हजे बापायले, हे टॅक्स पेयर्साचे पयशे, प्रत्येक मनशाचो अधिकार. आज आल्बर्ट पाशेकोन हे जेन्ना गटार बांदता तेन्ना आल्बर्ट पाशेकोचेर आमी उपकार करना. आल्बर्ट पाशेको जे च्या घेता, टूथपेस्ट घेता किंवा गाडी चलयता किंवा पेट्रोल घेता, प्रत्येक हातूंत तो टॅक्स फारीक करता आनी त्या टॅक्सांतल्यान लायट उजार करता, उदक उजार करता, ताचो तो टॅक्स दिता कायद्यान. त्या टॅक्साची ताका आज तो पावती म्हणून आज आपल्या खातीर हे गटर मागता. सो तुमी अशें समजनाका की आल्बर्ट पाशेकोले घरा कडेन गटर बांदली म्हणून तुमी आल्बर्ट पाशेकोचेर उपकार करतले. हे ताचो हक एज अ सिटीजन म्हणून ताणी जे आपले पयशे तुमकां आमकां दिल्ले आसा आपले डेव्हलपमेंटल वर्का खातीर, अशे हे विचुंद्रेचे लोकांचे टॅक्स पेयर्साचे पयशे, हे म्हजे आनी आनी कोणाचे बापायचे पयशे न्ही. फोर्थनायट मिटिंगाक हे डिस्कस जातले, जरूर जातले, विथ रिटर्न लेटर वतले की जे कंप्लिशन लेटर जाल्ली आसा ताची गटार आज दाखोवचे ना, स्ट्रिक्ट एक्शन विथ डायरेक्टर ऑफ पंचायत किंवा पंचायत मिनिस्टरा म्हऱ्या सुद्दां पावतले. सुभाष फळदेसाय कितें सांगपाक सोदतले? हांव तेच सांगता, आज आमचे माननीय आमदार, माननीय मिनिस्टर, समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाचे गरिमाचेर आज बोट दाखयला. तांचेच सरपंच, भाजपाचो सरपंच बुंदा वरकान, जाचे खातीर जो गेली 1 वर्स जाचे इतल्यो भानगडी आसून सुद्दां सुभाष फळदेसाय ताची पाठराखण करता. सो आज हो प्रश्न सुभाष फळदेसायचे येता तेन्ना तुमकां हाडून हांगा नाल्ल फोडिल्लो वता आनी ते गटारांत जायना. सो हातूंत भेदी कोण हे आज तुम्ही ठरवचे आनी तुमी ताची चौकशी करता. ह्याच गांवाक प्रधानमंत्री कृषी सिंचन येवजणेचो बोवाळ पडलो, लोक रस्त्यार आयल्या आनी ताचे फाटोफाट हें प्रकरण देवळा कडेन 20,000 काडल्या. हें कितें प्रकरण? तुमकां कांय कळना पंचायतीक? ह्यात इतले सिरीज ऑफ हे जाल्ले आसा की हे सगळें आमी एज अ पंच म्हणून निवडून दिले, आमकां आमची वार्डांतली कामां करपा खातीर आसा. आमी हे प्रत्येक पंचाचे सरपंचा फाटल्यान आमी 24 तास भोवूं शकनात. ही प्रत्येकाची जबाबदारी तांची हे आसपा जाय की तांणी कितें करप. सो आज इतलेंच सांगता की बुंदा वरक इज नॉट फीट टू बी अ सरपंच इवन एज अ पंच. आज जर तर सुभाष ताका सरळ सांगा बाबा रिजायन जा आणि घर बस, ताका खंयच्यानी तरी पयशे खा. अशी लोकांची हे हातूंत रावन पयशे खायनाका, कित्याक हे लोकां खातीर काम करपाची वस्तू ह्यो. हे पंचगिरी किंवा इलेक्टेड जावन सरपंच हे कितें रस्त्यार पडली ना. हे 10 लोकां खातीर काम करपा खातीर तितलेच तुवें पाशियन्स दवरची पडटा, तितलेच काम दिवचें पडटा. सगळें हातूंत तुका हे एज अ सोशल वर्क म्हणून करप, हे हांगा पयसूच कमोवपाचें साधन न्ही. सो ताका ते बेस्ट वे, ताका एक बरें खंयचे तरी ना जाल्यार तांकां मिनिस्टर बी करून खंयचे तरी डिपार्टमेंट दिल्या बरें बुंदा वरकाक. सो थँक्यू. हे आसा आल्बर्ट पाशेकोचें घर, तुमकां आमी दाखयतले. ह्या जाग्यार आल्बर्ट पाशेकोची फॅमिली रावता आनी ह्या जाग्यार मुखार जेन्ना आमी वतले, ज्या आल्बर्ट पाशेकोक वर्सान वर जेन्ना पावसाळो येता, हे आख्ख्या गांवचें उदक ह्या जाग्या वयल्यान आल्बर्ट पाशेकोची जी गॅरेज आसा किंवा ज्या जाग्या वयल्यान एंट्री करता लोक, त्या जाग्यार हें उदक भरता. आनी ह्या खातीर आल्बर्ट पाशेको किंवा ह्या वाड्या वयल्या लोकांनी जें म्हणणें आसलें तें गेले फावटी जो पंच आसा संतोष नायक हेका सांगलें की ह्या सायडीच्यान एक गटार बांदपा खातीर मदत कर. संतोष नायकान गेले फावटीचो जो पंच आसा तेणे गटार बांदपा खातीर प्रपोज केलें आनी ह्या फावटी जेन्ना बुंडा वरक पंच म्हूण निवडून आयलो, गांवचो सरपंच जालो आनी ह्या जाग्यार हो कामाचो टेंडर आवट जालो. पूण आयज नशीब पळया, आल्बर्ट पाशेको ह्या
घराच्या सामकाराक रावन ज्या जाग्या वयल्यान कॉन्ट्रॅक्ट जो आसा आल्बर्ट पशेको टू रमेश गांवकर आयज त्या रमेशाले घर खंयचे त्या सायडीक असते रमेशाले घर हा त्या सायडीक ओके हय, आणि बाय रमेशाले घरा कडेनूय आयला आनी आमी हांगा गटार सोदतात पूण हेच- आमकां ह्या सायडीच्यान गटर ना हय. तुमच्या हांगा गटार आसा गटार बांदला रमेशाले घर खंयचे रमेशाले गटार आसा तुमच्या हांगा दिसता बी खंय लिपयला लिपोवला बी ना मग तुम्ही गटार सो होच रोडार हे पास तुम्ही दाखोवपाक शकता हे पळय आल्बर्ट पाशेको थंय गेली थंय सोदले आमी गटार ना आनी ते रमेशाली घरांनी मदीं हे पळय शेजारी मेळटा तांकांय विचारले ते म्हणटा हांगा खंयच गटार ना म्हणून सो हे गटार बांदले केन्ना आनी ते पयशे आज दिल्या कशे तर ते 4.5 लाख ते गटार बांदना आसतनाच खंयच ना विचुंद्र्याक आमी ज्या रस्त्यार आसा ह्या हांगा सायडीच्यान रमेश गांवकराचें घर आल्बर्ट पचेकोच्या घराकडल्यान आमी रमेश गांवकराच्या घरा कडेन आयले आनी 4,53,000 गटारा खातीर खंय मोडल्या ते आमी पळोवपा खातीर हांगा इन्स्पेक्शन केलें गटार येना आनी उदक वचपाक वाट येना पूण गांवच्या सरपंचान बुंडा वरकान 4,53,000 गायब केले बिलां पास करून घेतली आनी बिलां पास करतना ही कामां जाली म्हणून पंचायतीच्या फोर्थनायट मिटिंगेक प्रपोज बुंडा वरक करता की कामां जाल्या कॉन्ट्रॅक्टराक बिल दिया पण ज्या जाग्यार आमी आयले गटार ना आनी उदक वचपाक वाट ना आनी हो आसा आमचो बुंडा वरक लोकांनी चिंतचे की तुमच्या नांवान गटारां बांदता म्हण बुंडा वरकान आतां लाखांनी पयशे खावपाक लागला सो चंद्रेश्वर भूतनाथ देवा कडेन आमी प्रणाम करता नमन करता आनी मागता देवा तूं तरी पळय रे कितें घडटा तें तुज्या ह्या विचुंद्र्याक देव बरें करूं नमस्कार.